इसाईया प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. जेस्सेच्या मुळांत एक कोंब फुट्टलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजातली. सरेस्परसो आत्मो ताचेर येवन रावतलो. जाणवायेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सरेस्पराच्या शाणपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो. सरेस्पराची भिरांत ताचें प्रेरण जातली. तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना, लोकांचें आयकून तो फर्मान मारचो ना. तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो. देशाच्या लन्विका खातीर नितीन निर्णय घेतलो. आपल्या उतराच्या बडयेन देशाक तो मार दितलो आनी आपल्या वंटाच्या श्वासान नश्ट्यांचो नाश करतलो. प्रामाणीकपण ताच्या पेंगटाचो पट्टो जातलो आनी विश्वासीपण ताचो कमरबंद. सुने वागोट शेळे संगता जियेतले आनी बोगटे पील चिट्या वागाच्या कुशीक आड पडतलो. वासरू आनी सिंह संगता सरतली आनी एक ल्हान भुरगो तांकां राखतलो. गाय आनी अस्वेल इश्टागातींत आसतली आनी ताचीं पिलां संगता न्हिदतली. सिंह बैला भशेन तण खातलो. दुदाचे बळशे सोरपाच्या बिळाचेर खेळतले. ल्हान भुरगें आग्याच्या बिळांत हात घालतले. म्हज्या आख्या पवित्र पर्वतार कोणूच वायट करिना, कोणूच देसवाट करिना. कित्याक जशें दर्याक भरती येता तशें पृथ्वी सरेस्पराच्या गिन्यानान भरोवन येतली. त्या दिसा जेस्सेचे पाळ सगळ्या राष्ट्रांक एक कुणकशी उबे रावतले आनी सगळीं राष्ट्रां ताका सोदून येतली आनी ताचें घर महिमेवंत जातलें. देवाचे उतार हे. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. सर्वेस्परा रायाक तुज्या न्यायनितीन शिकोंग दी. रायक वर जावन आसलेल्या ताका तुजे नीती वन पोन वांटून दी. तो न्यायनितीन तुजे पजची मुनसुबी करतलो आनी तुज्या दुर्बोल्यांक नीत कंदी तोलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली. संद्र सरास ताची शांती बाळतली. दर्या तावन दर्या पर्यान न्हंयच्यो तडी तावन भुमीचो कोणसो पर्यान सलतली ताची रास वडखी. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. कित्याक उलो मारतल्या गरीबांक आदार नातलेल्या दुबळ्यांक तो पावतलो. दुर्गतीच्यांक आनी दुर्बोल्यांक तो दया दाखयतलो आनी निराधारांच्यो तो जीव वांसयतलो. ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतली आनी संपूर्ण शांती वसतली. अरसिल्ले जावं
ख्रिस्ताचे नाव सूर्यो आसास तेंबाळो पृथ्वीची सजनांगा ताचे उदेशी आपूण सदेव म्हूण ताका लाबलोलो आशीर्वाद आपणा की लाबो म्हणून प्रार्थो ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतेली आणि संपूर्ण शांती बसतेली ताच्या दिसांनी नीत विस्तारतेली आणि संपूर्ण शांती बसतेली सां पावलून रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांतले वसप भावा भयणीनो पवित्र पुस्तकांत बरोवन घाल्ल्यो संगती आमकां शिकोवन दिवचे खातीर बरोवन घाल्यात तांणी दिल्ले सुस्निकाये आनी उत्तेजना वरवीं आमी भरवसो धरचे खातीर तांतल्यो संगती बरयल्ल्यो हे सुस्निकायेचे आनी उत्तेजनाचे मूळ जावन आसल्लो देव तुमी जेजू क्रिस्तचे देखी प्रमाणे जियेशे तुमकां एक मोनाची करूं हाचे वरवीं एकच काळजान आनी एकच ताळ्यान आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक तुमी समेस्त वाकणूंक पावतल्यात तर क्रिस्तान तुमकां देवाचे महिमे खातीर मैपासान लागीं घेतिल्ले बरी तुमी एकामेका थंय माया मोगान चला आपूण विश्वासी म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ल्यो बसावण्यो जारी करून क्रिस्ताक जुदेवांचो सेवक कर नेमियारलो म्हूण हांव धैरान सांगता हेर जातींचो लोक आपणाक देवान दाखयल्ले काकुळती खातीर ताका महिमा दिता कित्याक पवित्र पुस्तकी अशें म्हळां ह्या पासत हेर जातींच्या लोकां मदें हांव तुका नावडतलो आनी तुज्या नांवाची किर्त गायतलो देवाचे उतर हे मातेव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता त्या दिसांनी स्नान दातर जुवांव जुदेयेच्या अरण्यांत दिश्टी पडलो आनी अशें प्रसंग करी लागलो तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गींचे राज्य लागीं पावलां ताचे सुविशांत ते इजाया प्रवाद्यान सांगिल्लें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा जुवांव खऱ्या लवेचे वस्तू नेसुल्लो आनी ताणे पेंगटाक सांबड्याचो पाठो बांदिल्लो देंपे आनी रान मऊ ताचे खान थवळ जेरुजलेम शहरांतलो जुदेयेच्या अख्ख्या प्रांतांतलो आनी योर्दान न्हंय बगल्याच्या सगळ्या बैलांतलो लोक ताचे सरशीं वेतलो आनी आपलीं पातकां उसारन योर्दान न्हंयत ताच्या हातांतलें स्नान घेतलो फरिजेवां आनी सादुसेवां मदले सबार जण स्नान घेवंक आपणा सरशीं येतले तें पळयवन जुवावन तांकां म्हळें हत्त अज्ञांच्या पिलानू येवंक आसा त्या क्रोधतावन तुमी सुकोवन घेवयेत म्हूण कोणें तुमकां सत्राय दिली तर तुमची पातकी जिणी बदल्ल्या म्हूण दाखोवन दितात त्यो कर्ण्यो आदारा आमकां हब्राम आमचो बाप आसा म्हणून तुमचे इतल्याक मनोवंक धैर्य घेनाकात हांव तुमकां सांगतां यस फत्रतावन अब्रामाक संतत उत्पन्न करची देवाक समर्थी आसा इतल्या भितरच रुखांच्या मुळाक कुराड दवरून जाल्या देखून बरो फळो दिना तो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले देवा थंय तुमच्याच फाटी परतवण्याचो गुर्त म्हूण हांव तुमकां उदकान स्नान दिता पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट ताच्या पांयांच्यो वानो ववंक सयत हांव योग्य न्हय
तो तुमकां पवित्रत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो। आपलें सूप ताणें आतां हातांत धरलां आनी आपली दानी तो आसूड न्हू नितळ करतलो। आपलो गोव तो तुप्यांनी भरतलो, पूण पोल केदींस पालवनत आसल्या उज्यांत घालन लासतलो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। तुजो ताळो सोम्याक दी, तो तुका आशीर्वादांचो वाळो धरतलो। ख्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो, आज आदवेंताचो दुसरो आयतार। ह्या आयताराचें देवाचें उतर आमकां जिणी बदलूंक आनी नवी जिणी जिवंक आपोवणें दिता। आयच्या वांजेलांत जुआंव बावतिस्त आमकां म्हणटा, तुमची पातकी जिणी बदला, कित्याक सर्गींचें राज्य लागीं पावलां। तर आमी कित्याक पातकी जिणी बदली जाय? कित्याक म्हळ्यार देवाचें राज्य लागीं पावलां। तर देवाचें राज्य म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजोवची गरज। तेन्ना मात्र आमी पातकी जिणी बदलूंक आनी तें राज आपणावंक आमी मन करीत। मोगाच्या भावनो आनी भयणो, राज्य म्हळ्यार एका रायाच्या अधिकारा खालासो लोक आनी ती सुवात। थंयसर त्या रायाक मान आसा, होगळाप आसा। थंय ताणें सांगले चलता, भिजता आनी शिस्ता। ताच्या विरोध कोणी गेल्यार तसो संवार वा नाश जाता। कितलो बरो रायतो जाल्यारय ताचें स्वार्थ म्हणलें आसतास, ताचें बरेंपण तो पयलें पळयता। तर मोगाच्या भावना आनी भयणो, देवाचें राज असलें गी खंडीत न्हय। ताचें राज सर्गींचें राज, तें नितीचें आनी सताचें राज। आनी देव ताच्या पुताक ह्या संवसारी हें राज दिवन धाडचार आसलो। ताच्या राजवटकेंत नितीवंतपण बरोवन समाधान संद्रेम फलवत्ता पर्यंत आसतलें म्हूण आयसो कीर्तनकार आमकां सांगता। आनी त्या यवंकासच्या रायाक वाट तयार करूंक म्हूण देव एका प्रावाद्याक धाडटा। तो एक फकत ताळो मात्र आरण्यांत बोब मारतलो। जुआंव ताचें नांव, तशें म्हळ्यार देवान आमचे थंय उदास जावचें म्हूण अर्थ जाता। तो आपूण कांयच न्हय, फकत एक ताळो यवंकासच्या नितीच्या रायाक वाट तयार करूंक आयिल्लो म्हूण लोकांक कळयता। मोगाच्या भावना आनी भयणो, देवान जिवीक रचतना तांकां विविध रितीन रचलें, रंगान रचलें, सोबेन तांकां नटयलें। पूण मनशांक मात्र एक विशेश देणें ताणें दिलें, आनी तें देणें जावन आसा मनशाची गिन्यान। आनी ह्या गिन्याने सांगता ताका वाच्या सकळती दिली, जीव सकळ जिवीक आसा मोगाच्या भावना आनी भयणो। पूण मनीस मात्र ती वापरन विविध भासो उलोवंक शकता आनी आपणाची भगना आनी गिन्यान हेरांत वांटून घेवंक शकता। पूण मनीस एक स्वतंत्र जिवी वय, देखून ताणें बरें उलोवप येत वा गाळी सोवयेत, आशिर्वादी दिवयेत, मालदिसांवी मागयेत, उत्तेजनी हेरांक ताणें दिवयेत, पूण ताणें तांकां हेरांक निरुत्साही करयेत। ताणें तसो ताळो अहंकारांनी वापरयेत वा खालतेपणाचें रुपी त्या ताळ्याक ताणें दिवयेत। मोगाच्या भावना आनी भयणो, सांत पावल रोमागरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांगता, थोड्यांचो गोळो उक्तो केल्ल्या मेल्ल्याच्या फोंडा बरी, तांच्या जिबांनी खेळटात वायट उतरां, तांच्या वंटान तळा आसा वीक मरेखार। मनशाचें काळीज ताच्या जिबेर पारकेत खंय मोगाच्या भावना आनी भयणो? जें कितें ताच्या काळजांत आसा तें ताच्या जिबेन वंटान भायर येता। जुआंव देवाच्या उदारपणाचो ताळो, तो आपणाचो ताळो देवाच्या उतरांक बसयता। जें कितें ताका सांगूंक देवान नेमयारलें तो
ते भरपूर तरण संपूर्ण तरण तो हेरांक कळीत अपनाक देवान दिल्ली वाच्चा सकत तो देवाची बरी खबर प्रगट करच्या खातीर वापरता। येवकासच्या सर्वंदराची बरी खबर तो लोकांक कळीता। ताका आपणाक मेळ्ळो वो अपुर्बायेचो अवकास तो ताच्या स्वार्थाक वापरनासतना ताच्या बोवारी येवच्या लोकांक देवाची बरी खबर प्रगट करूंक तो वापरता। मगाच्या भावना आनी बहिणो, ताका देवान दिल्लो वो अवकाश आपणाच्या स्वार्थाक वापरीत आसलो। ताच्या भोवार येवनसो लोक पळोवन असो बरो अवकाश आनी आपूणसो तो येवंक असो मेस्साया म्हणून ताणें हेरांक तिळशी येत आसले। पूण तो तशें करिना। मगाच्या भावना आनी बहिणो, तो नितीन चलता। नितीच्या सुर्याक एक बरी वाट तो तयार करता। पयल्यान पयले आपणाचे जिवीतच तो बरें करता। आपणाचे जिवीतच देवाक एक बरी खाणीक जावन तो तयार करता। आनी अशें हेरांक तांच्या जिवीताची वाट नीट करूंक आनी येवकासच्या त्या सुम्याक राखोन रावूंक तो बोबान सांगता। मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आद्वेंताच्या काळार आमी आसा। सोम्याक आमी आमच्या जिनयेंत जागो तयार करूंक आसा, आमी वाट नीट करूंक आसा। तर सोम्याक कसली वाट आमी नीट करची? वाट नीट करची म्हणल्या ह्या शब्दांचो अर्थ कितें? आमी भायल्यान वाट नीट करन, आमच्यो वाटो सुरंग रावन, आमी डेकोरेशन करून तयार केल्यार पावना। आमची काळजां आमी शिंदी जाय, आमची काळजां आमी नितळ करूंक जाय। स्वार्थान मसरान जाल्ले फोंडू फलकी आमी ती भरूंक जाय। गायी बोक्सून आमी ते बांदूंक जाय। आमची वांखडी मनां आनी वांखडी जिणी आमी नीट करूंक जाय। मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, देवाचो शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो। तो सदां आमचे थंय जियोंक आशेता, सदांच आमचे थंय रावोंक तो आशेता। आमी तसो थाळो जावंक जाय। आमकां देवान दिल्ल्या वाच्या सक्तेचो आमी बरो प्रयोग आमी करूंक जाय। आमचीं उतरां नितीचीं जावंक जाय, माया मोगाचीं जावंक जाय। आमचें उलोवणें सताचें आनी नितीचें जावंक जाय। बोक्साने आमच्या जिबेंत वळोंक जाय। आमी ही भुमी म्हणल्यार अरण्यांत खंयसर सतासो माया मोगासो आपल्यापणासो बर्ग लायला, थंयसर आमी देवाच्या राज्यासो, ताच्या बोक्सान्याच्या राज्यासो, ताच्या माया मोगाच्या राज्यासो पावसो वतूंक आमी त्या देवा लागीं मागूंक जाय। तर मोगाच्या भावना आनी बहिणो, आज आदवेंताच्या दुसऱ्या आयतारा आमी हे शब्द उडास दवरया। तुजो ताळो सोम्याची मधुर गितां गाव, केन्ना तो तुज्या जिवितांत ताच्या आशिर्वादाचो वाळो धाडटा तेन्ना खंडीत जावन तूं देवाची व्हडवीक गावंक सक्तलोय आनी सक्तली। ह्या वेदीचेर येवचो जेजू तुमकां आशिर्वादीत करूंदी।